सरकारान अडवलपालकारांचेर अन्याय केला। गावातल्या एकल्याय जमीन धन्याक विचारले बगर 50 वर्सां खातीर फोमेंतो काढून लीज दिला। अडवलपालकारांनी फोमेंतो बरोबरच सरकाराचोय फोग काढलो। हियरिंग अडवलपालकारां खातीर पूण दवरला गांवां भायर। गावातल्यो समस्या मांडपाक कमी वेळ कित्याक दिलो अशें विचारत थळाव्यांनी निशेध उक्तायलो। अडवलपाल थिवीच्या ब्लॉक 5 खातीर आयज दिवचले हिराबाई मेमोरियल हॉलात पब्लीक हियरिंग दवरिल्ली। गोवा स्टेट पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान हियरिंग दवरिल्ली। समर्थक आनी विरोधक हियरिंगाक हजर रावले। समर्थक उलयताले त्या वेळार विरोधक वग्गी बसून आयकताले, पण पर्यावरण मोगी उलयतालो त्या वेळार मात कांय जाण बोवाळ घालतना दिश्टी पडले। हे हियरिंग आनी खणीन दिल्लो EIA रिपोर्ट फटीचो आशिल्ल्याचो आरोपय थळाव्यांनी केलो। आमी जे अडवलपाल ग्रामस्थ पब्लीक हियरिंग जाल्ले हेका मेजॉरिटीन ह्या अडवलपालच्या ग्रामस्थांनी विरोध दाखयल्लो आहा आणि हो विरोध आमी आमच्या पॉयंटसीर जे तेंच्यांनी फॉल्स EIA रिपोर्ट प्रोड्यूस केल्लो हो कसो खोटो आसा आणि फ्रॉडुलंट आसा हो आमी आज दाखोवन दिल्लो आसा। पण आमकां एकूच खेदाची गोष्ट दिसली की आमकां अजिबात टायम दिलो गेलो ना। फक्त 5 मिनटां प्लस 2 मिनटां ही खंयच्या कायद्यान आमी विचारले पण ते सांगूंक शकले ना। आणि असो जो बुलडोज करपाची केल्या ही पब्लीक हियरिंग तेजो आमी खरो तर निशेध करता आणि आमी आमचे जे म्हणणे आसा ते तर लिखीत दिल्ले आसा आणि आमी आमच्या गावाचेर जाणारो जो पळय अत्याचार आसा ह्या मायनी थ्रू जाणारो अत्याचाराचो आमी कशें सहन करचे ना आणि हेजो आमी कशे तरेन आमी ही फायट करतले हे आमी फॉर शुअर आसा। कारण आमची कितकीशीच घरां जमनी देवळां ही ह्या मायनीन इलिगली घातलेल्या कोणाचेच कन्सेंट ना घेता। तशेंच आमच्यो जे लोकांक ह्या मायनीन पयलीं चलो आसतना ज्यो त्रास करून भितर उडयल हे केल्ले केसी घातलेल्या फॉल्स त्यो ह्या कारण ठरतले की हेका EC मेळची न्हू म्हणून आमी पूर्ण तरेन आमच्यो शक्तीनिशी आमी प्रयत्न केल्लो आसा। आणि आमचे जे गावाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून येयल्ले हे मेजर लोकांनी ह्या पब्लीक हियरिंग पूर्णतः विरोध केल्लो आसा। ह्या मायनींग ब्लॉक 5 अडवलपाल मायनींग आमी पूर्ण विरोध दाखयल्लो आसा आणि हेजेर ते पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड आणि बाकीचे जे ऑथॉरिटी आहा हेजेर कारवाई करतले आणि योग्य ती कारवाई करतले अशी आशा। माझ्या दृष्टीन टोटल इलिगल आसा कित्याक जे लिगल सर्वे दाखयल्ले आसा जे लँडमार्क आसा तांचो कन्सेंट न घेता एकाय व्यक्तीचो कन्सेंट न घेता गव्हर्मेंटान आमकां अन्याय करतो आसा आनी आमची जमनी 50 वर्साच्या लिगाचे गव्हर्मेंट रिसोर्साक लिगाक दिल्ले आसा। हे लोकशाही खूब चलना आमच्या देशात लोकशाही चलता। माझ्या घरात तिसरो मनीस तोट्या भाड्यार पळोवंक शकना हो त्या घरमालकाचो अन्याय आसा। आनी दुसरी गोष्ट म्हणजे लीज ऑपरेशन जातले अडवलपाल गांवांत लीज ऑपरेशन जातले तेन्ना पब्लीक हियरिंग दुसऱ्या ठिकाणी घेवपाचो कायद्यान दिसना। अडवलपाल गांवांतले व्यवस्थीत आसता त्या गांवांत अडवलपाल गांवांतले पब्लीक हियरिंग न जाता दुसऱ्या ठिकाणी दवरप or that I never visited the site. As you can easily see from the flora fauna listing that they have done. Within the core area, the EIA report claims there are only 5 kinds of trees. It is such a mockery because there are 25 houses. People have coconut, mango, jackfruit, whole of cashew trees around the houses. Nothing is mentioned. There are over 100 species of forestry trees within the core area. So if the consultant has not even visited the core area, we don't understand how did he prepare the report. He is saying there are only 3 mammals inside this entire 26 hectare forest, partly forested area, which is a rat, mongoose and a hare. But the place is full of civet, it's full of wine boar, it's full of all kinds of animals. आज जनसुनावणी आहा आणि आमच्या अडवलपाल गांवांत 2दा ग्रामसभा जाल्लेली आसा ताका ओपोज केला। तर सद्या कित्याक हे मायनिंगा खातीर सगळी शेतां बितां सगळी बंद जाल्लेली आहा। आतां फक्त उरल्या कुळागरां आनी आतां तेंच्यांनी पळय लिजाक पळय हें केलां ते लिजाक आमची घरां आसा देवळां आसा
मोसुंडे आसा आनी तेंच्यांनी हें लीज केलां. हें कशें केलां? आमकां कितें नोटीस कितें दिला? कितें कांय ना दिवं. खंयच्या हेचेर हें करता आनी आज तेंचेर हें दवरला. फाटल्या ग्रामसभेक जनसुनावणी फुडें धुकलची अशी कितें मागणी केली? मागणी केल्ली आनी कॅन्सल हे नाकात म्हणून केल्ले आमी हे केल्लेले आसा. पण तरी पण ते घेता. हय तरी पूण ते घेता ह्यो फोर्स आनी तेंच्यांनी पयलीं हे फोमेंतो पयलीं कितें उजवड घातलो आमकां खबर आहा. सगळे आमचे काजी बिजे सगळे तेंच्यांनी हे करून उडयला डोजर घालून. तेन्ना जर आमी विचारूंक वयता जाल्यार आमकां हे इतिमासात धाडटा. ह्याचे जनसुनावणेक तुमी तुमचे मुद्दे मांडटले? हय मांडटले. हय गोवा 365 खातीर महेश गोवेकर आनी सानिका नागवेकर.